आयल्या बापा तुझे चरणी करच्याक स्तुती आराधन आयल्या बापा तुझे चरणी करच्याक स्तुती आराधन दे तू आमचो बोदयाळ सर्पण करता नमस्कार दे तू आमचो बोदयाळ सर्पण करता नमस्कार हालेलुया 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 हालेलुया. जेजू राया भोगालिष्ट जेजू करता स्तुती आराधन जेजू राया भोगालिष्ट जेजू करता स्तुती आराधन जेजू तुझ्या मुखार आमी आसा जीवनासार आमच्या काळजात सर्पण करता नमस्कार जीवनासाय आमच्या काळजात सर्पण करता नमस्कार. हालेलुया हालेलुया. वाटल्या थाळ्यांत जेजूची स्तुती आम्ही करूया. हालेलुया जेजू हालेलुया हालेलुया. आराधन सोम्या हालेलुया हालेलुया. जेजू तुझ्या मुखार आमी आसा हालेलुया हालेलुया. जेजू ग्लोरी लॉर्ड हालेलुया हालेलुया. सोम्या हालेलुया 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 हालेलुया. वाटल्या थाळ्यान आमी ताची स्तुती आमी करूया. हालेलुया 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 जेजू हालेलुया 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 जेजू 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 हालेलुया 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 हालेलुया. वाटल्यान ताची स्तुती आमी करूया. देवाचो रायांचो राय आमच्या मुखार आसा. आमी ताका सरपडून नमस्कार करूया. ताच्या मुखार आमी आसा. हालेलुया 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 हालेलुया. जेजू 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 हालेलुया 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 हालेलुया. आराधन आराधन तुका सोम्या जेजू आराधन तुका सोम्या जेजू आराधन तुका सोम्या जेजू ओगली तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू वंदन तुका सोम्या जेजू गणिपा तुका सोम्या जेजू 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 हालेलुया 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 हालेलुया
Hallelujah. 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 Aradhaya. Hallelujah. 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 Jesus. म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, जेजू मुखार आमी आसां. रायांचो राय, दोनयांचो दोनी, तोच जेजू आमच्या मुखार आसा. आमकां सगळ्यांक आपूण गूण करूंक शकता. आमी किरकोळ रचना तरी, आमी पातकी मनशां तरी, तो आमचे पातके सैम लेखिना. आमचे बरे मन तूं लेखता. ताणें सांगलें आसा, कश्ट जाल्यानो आनी वजन वाडयतल्यानो म्हजे सरशी येया आनी हांव तुमकां विशय दितलो. सोम्या, ह्या घडये तुजे मुखार आमी आसां. त्याच तुज्या उतराचेर भरवसो दवरन, भावार्थ दवरून आमी आयल्या. सोम्या, म्हजें जिवीत हांव जियोन आसा सांग पुरो, पूण जायते फावटी हांव सलवलां म्हज्या जिवितांत. म्हाका कश्ट आसा, दूख आसा. सोम्या, तुजे मुखार हांव आयलां. सोम्या, तूं एकलो सो म्हाका बरें करूंक शकता म्हळ्यार त्याच भावार्थान हांव आयलां. सोम्या, आज तुजे सरशी हांव रावूंक आशेता. तुजो जो सांगातपण हांव सोडूंक आशेता. सोम्या, तुजी कृपा म्हज्या कुटुंबाचेर, म्हज्या हर एकल्या कुटुंबाच्या सांद्याचेर व्हडलेशें कर. सोम्या, व्हडलेशें कर. जायना सोम्या, जायना. थोडे फावटी जिवीत नाका म्हूण भोगता जावंक पुरो. म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी, आज जेजू आमकां बुजवण दिवंक आशेता. म्हज्या भावा आनी भयणी, भिये नाका. हांव तुजे सांगात रावतलो. अखेर पर्यंत तुज्या सांगात हांव रावतलो. तुका आशिर्वादांनी भरतलो म्हणटा. सोमी, इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांत आमी वाचता, भिये नाका भावा आनी भयणी, हांव तुजे सांगात रावतलो. हांव तुका म्हज्या उजव्या हातान हुकम धरतलो, कित्याक तूं म्हजो, हांव तुजो मोग करता. म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी, भियेवचें नाका. धैर्य घेवया. जेजू मुखार आमी आसां. जेजू आमकां धैर्य दिता, बचाव करता. पळया, जायत्या जाणांक गूण केल्लो जेजू, जायत्या जाणांक बरें जिवीत जियोंक कुमोग केल्लो जेजू, जायत्या जाणांक भलायकी फावो केल्लो जेजू आज म्हाका आनी तुमकां गूण करूंक आशेता. धैर्यान आमी भोंवडटात ताचे सरशी आयल्या. सोम्या, आमकां बचाव कर. तर म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी, मागया त्या जेजू लागीं. सोम्या, आमकां बचाव कर. जेजू आमकां आपोवन आसा ह्या घडये. हर एकल्याक तो आपोवन आसा. भावा आनी भयणी, म्हजे सांगात तूं राव. म्हजे सांगात तूं राव. कीर्तन 102 वाक्य 17 आमी वाचता. निराधार्यांचे प्रार्थन तो आयकतलो. तांची मागणी तो केदीस तो बेपरवा करचो ना. तांच्या मागण्याची तो केदीस बेपरवा करचो ना. म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी, त्याच भावार्थान आमी आयल्या. जेजू मुखार आमी आसां. तर ह्या घडये जेजू आमकां आपोवन आसा. भावा आनी भयणी, म्हजे सांगात तूं राव. म्हजे सांगात तूं राव. जेजू आपोवन आसा ह्या घडये. जेजू आपयता. तूं कितलो कश्टोन आसा जावंक पुरो, तूं कितलो पातकी जाल्यार जेजू तुका आपोवन आसा. पळया, जायत्या जाणांक जेजून बरें केलें, ताणें आपयलें. म्हजे सरशी येया. तर म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, ह्या घडये जेजू म्हाका आनी तुमकां आपोवन आसा. जेजू आपयता. दोनी हात आमच्या काळजाचेर आमी दवरया. दोनी हात आमच्या काळजाचेर आमी दवरया. मागया जेजू लागीं. जेजू, ह्या घडये तूं म्हाका आपोवन आसाय. तुजे सरशी रावूंक म्हाका आदार दी. जायते फावटी तुजे तावन हांव धांवून गेलां. तुजे विरोध हांव रावला जावंक पुरो. सोम्या, म्हज्या पातका खातीर, म्हज्या उणेपणा खातीर सोम्या, आज म्हाका एक अवकाश फावो केला तुवें. तुका हांव अर्गां दिता. सोम्या, तुका हांव अर्गां दिता. तुजे सांगाता रावूंक म्हाका आपय. सोम्या, म्हाका आपय. जेजू आपयता. ह्या घडये जेजू आमकां आपोवन आसा. जेजू, जेजू म्हाका आनी तुका आपोवन आसा. मोहनपणी
ते जेजूक आमी आयकोवया. जेजू म्हाका कितें सांगूंक आशेता ह्या घडये, म्हाका कितें सांगूंक आशेता सोम्या. कीर्तन 17 वाक्य 8 थंयसर स्पर्धे म्हणटा ताच्या दोळ्यांतले बावले बरी म्हाका राख, तुझ्या पाकड्याचे सावळेंत म्हाका लिपय सोम्या, म्हाका लिपय, म्हाका राखून व्हर, म्हाका बोल दी, कुरपा दी सोम्या. तर मागया त्या जेजू लागीं. जेजू ह्या घडये हर एकल्यांक आपोवन आसा, आपोवन आसा, आपोवन आसा. वय जेजू म्हाका आनी तुका आपोवन आसा. जेजू आपयता, जेजू आपयता, आपयता म्हाकाच तुका गोपांत आपल्या. जेजू आपयता, जेजू आपोवन आसा. जेजू आपयता, जेजू आपोवन, जेजू आपयता. भवानी बहिणी ह्या घडये जेजू आपोवन आसा. म्हाकाच तुका गोपांत आपल्या. जेजू आपयता. कीर्तन 29 वाक्य 9 थंय सुरेस्पर म्हणटा सुरेस्पर आपले परजेक सक दितलो. सुरेस्पर आपले परजेचेर शांतीचो आशीर्वाद घालतलो. कित्याक तो जावन आसा सुरेस्पर शांतेचो आमकां सकट सकत दिवचो. तर म्हज्या मोगाच्या भावांनी भयणी या त्या जेजू सरशी या. कालतेपणान आमी या, भावरतान आमी या, ताच्या लागीं मागया सोम्या आमकां बचाव कर. आमी आयल्या तुजे सरशी सोम्या, तुझ्या आपोवण्या काल आमी आयल्या, तुजे सांगात रावूंक आमी आशेता सोम्या. म्हूण त्या सोम्या लागीं आमी मागया आनी म्हणया जेजू आपोवन आसा. जेजू आपयता, जेजू आपयता म्हाकाच तुका गोपांत आपल्या. जेजू आपयता. तुका म्हजी पुस्ता, तुका आमची पुस्ता. वैरान आमकां भरता. तुका आमची पुस्ता. वय जेजू तुका आमची पुस्ता. वैरान आमकां भरता. खंयच्याय घडये भुलो दिल्यारे तक्षण जेजू लागीं आसता. खंयच्या घडये रे, खंयच्याय घडये भुलो दिल्यारे तक्षण जेजू आदी आसा. जेजू आपयता, जेजू आपयता. तुझ्या भावांनी भयणी जेजू आपोवन आसा. जेजू आपयता म्हाकाच तुका गोपांत आपल्या. जेजू आपयता. कीर्तन 50 वाक्य 15 सर्वेस्पर म्हणटा आकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार, तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलोय. म्हज्या मोगाच्या भावांनी भयणी आमी सोम्याक उलो मार नासाव. जेजू आमकां आपोवन आसा. आमी सकड ताच्या उतराक पाळो दिवन ताचे सांगाता हो थोडो वेळ कडसूंक आमी आयल्या, ताचे सांगाता रावूंक आमी आयल्या. ताचे स्पर्श जोड घेवच्या खातीर, ताचे आशिर्वाद आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या भुरग्यां बळाचेर मागून घेवच्या खातीर आमी सकड हांगा आयल्या. तर म्हज्या मोगाच्या भावांनी भयणी जेजू ह्या घडये आमकां आपोवन आसा, आपयता. ताणें जायत्या जाणांक आपयलें, जायते जाण ताचे सरशे आयले, ताचे सरशे आयले सकड आशिर्वादांनी फाटीं गेले. कोणी आशिर्वाद घेनासतना फाटीं वचूंक ना. 100 जण आयले, 100 जणच गूण जावन फाटीं गेले. आज आमी सकट जेजू सरशी आयल्या. ताणें आमकां सगळ्यांक आपयलां. आज आमकां तो रित्या हातांनी फाटीं धाडचो ना. केदींच तो आमकां रित्या हातांनी फाटीं धाडचो ना. तर म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो जेजू आपयता. आमी कश्टांत आसतना, आमी दुखांत आसतना,
आम्ही जिवितांत कंगाल जाल्ल्या वेळार आम्ही जिवितांत सोलवल्या वेळार तो आमकां आपोवन आसा. भावा आनी भयणी मुझे सांगाता तूं राव, ये मुझे सरशी, हांव तुका विशय दितलो, हांव तुका आदार दितलो म्हणटा सोमी. तर म्हज्या मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, त्या जेजू लागीं आमी मागया. सोम्या हांव तुज्या सरशी आयल्या, तुज्या संगी रावंक हांव आशेता. कीर्तन 140:5 सर्वेस्पर म्हणटा, पडतल्यांक सर्वेस्पर आदार दिता, बागवून गेल्यांक तो नीट उबी करता. म्हज्या मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, आमी पडता जायते फावटी, आमी आमच्या जिवितांत सोलवता जावंक पुरो, आमचे जिवीत आमकां नाका म्हूण बगता जावंक पुरो, पूण जेजू बागोवन गेल्यांक तो नीट उबे करता. हांव तुजे सांगाता रावतलो, अखेर पर्यंत हांव तुजे सांगाता रावतलो, भिये नाका, हांव तुका एक मजतदार पाठयतलो आनी तो मजतदार सदांकाळ तुमचे सांगाता रावतलो म्हणली बसावणी जेजून केल्ली आसा. तर म्हज्या मोगाच्या भावनान भयणीनो, मागया त्या जेजू लागीं आमचे जायते कश्ट आसा जावंक पुरो, जायते इराराय आमकां भोगता जावंक पुरो, दोशी आमकां आयकूंक मेळटा जावंक पुरो, आमी सोलवले जावंक पुरो, आमच्या जिवितांत जिवीत नाका म्हूण भोगता जावंक पुरो. पूण म्हज्या मोगाच्या भावना भयणीनो, त्या जेजू लागीं आमी मागया. आमी कश्टांत आसतना, आमी कंगाल जाल्या वेळार, जिणेच्या कश्टा वेळार सोम्या तूं आमच्या सांगाता राव, आमकां आदार दी, आमकां बोल दी. म्हज्या मोगाच्या भावना भयणीनो, त्या जेजू लागीं आमी मागया. सोम्या आमकां बचाव कर, जिणेंतल्या कश्टा वेळार तुका आमी उलो मारता. सोम्या म्हज्या मोगाच्या भावना भयणीनो, तुमचे खंयचेय कश्ट ते जावूं दीत, त्या जेजू लागीं तुमी दवरा, समर्पण करा. ह्या घडये ते कश्ट खंयचेय जावूं दी, खंयचेय ते कश्ट जावूं दी. म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी, हर एक कश्ट जे कितें आमचे थंय आसात त्या जेजूक आमी समर्पण दिवया. सोम्या जिणेंतल्या कश्टा वेळार हांव पडटना, जिणेच्या कश्टा वेळार हांव निराशी जाताना, जिणेच्या कश्टा वेळार म्हाका कसलेंच नाका म्हूण बगतना, जिणेच्या कश्टा वेळार म्हाका हें जिवीत नाका म्हूण बगतना, सोम्या तुज्या लागीं हांव येता, तुका उलो मारता. सोम्या कोणा सरशी वचूं, कोणीच ना, जायत्यांनी म्हाका नेकारला जावंक पुरो, तिरस्कार केला जावंक पुरो. सोम्या आज तूं म्हजो मोग करताय, तूं म्हाका तुज्या वेंगेंत आरावन दवरूंक आशेताय. सोम्या तुज्या सरशी हांव आयलां. तर म्हज्या मोगाच्या भावना भयणीनो, जिणेंतल्या कश्टा वेळार रडयाय आज त्या जेजू मुखार. सोम्या हांव तुजे मुखार आज रडता, म्हजे लागीं जायना, हांव नित्राणी जाला जावंक पुरो. सोम्या आज हांव तुजे मुखार रडता. म्हज्या मोगाच्या भावना भयणीनो, जिणेंतल्या कश्टा वेळार त्या सोम्या लागीं आमी मागया. आमकां तो आदार दिता, बोल दिता. दोनी हात आमच्या काळजाचेर परत आमी दवरया. त्या जेजू लागीं आमी मागया, रडया. सोम्या जिणेंतल्या कश्टा वेळार तुज्या लागीं हांव आसा, तुज्या लागीं हांव मागोवंक आशेता. म्हाका कोणूच ना, जायत्यांनी म्हाका विसरलां, जायत्यांनी म्हाका सांडलां, पूण सोम्या तूं म्हाका आदार दिवंक, तूं खरोच ह्या साक्रामेंतांत आज हाजीर आसाय, म्हाका बचाव करच्याक, म्हाका आदार दिवच्याक. सोम्या तर म्हज्या मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, त्या सोम्याक आमी उलो मारया. जिणेंतल्या कश्टा वेळार सोम्या म्हजे सांगाता राव, म्हजे सांगाता राव सोम्या म्हूण त्या सोम्या लागीं आमी मागया. सोम्या आमकां आदार दिता, बोल दिता. जिणेंतल्या कश्टा वेळार सोम्या दोळ्यांनी भरता तुका, कितेंच म्हज्या लागीं जायना, दुखांनी सूख रसलो तो सांबाळता सदा. व्हडल्या ताळ्यान त्या जेजूक आमी उलो मारया, सांगया. जिणेच्या कश्टा वेळार सोम्या जायते फावटी हांव कंगाल जाला, दोळ्यांनी भरता तुका, जायते फावटी हांव सोलवला. सोम्या म्हज्या जिवितांत कश्टांनी सूख रसलो तो सांबाळता सदा. चंचल जायनाका भावा आनी भयणी, चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका, कंगाल जायनाका. आसतलो पोंत पर्यंत म्हणटा सोमी, आसतलो पोंत पर्यंत लागीं हांव तुज्या. चंचल जायनाका भावा आनी भयणी, चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका, कंगाल जायनाका. आसतलो
Astolo pont पर्यंत Astolo pont पर्यंत लागीस हांव तुझ्या. मुगाच्या भावांनो आणि बहिणीनो, जायते पावटी आमच्या जिवितांत आमी चलवता, जायत्यांनी आमकां तिरस्कार केला जावंक पुरो, जायत्यांनी आमकां दोशी दिल्या जावंक पुरो, आमच्या कुटुंबांतली मोगाची मनशांनी आमकां नेगारला जावंक पुरो. सोम्या, जायत्यांनी आमकां सांडला, म्हज्या व्यक्तित्व कारण जावंक पुरो, म्हजें जिवीत तांकां कारण जावंक पुरो. ह्या सगळ्या कारणा खातीर हांव आज सोम्या तुज्या लागीं मागता, बोक्साने मागता. सोम्या, म्हाका बचाव कर, म्हाका तुज्या उजव्या हातांनी उखल धर. सोम्या, आशिर्वादांनी भर. सोम्या, जायते फावटी म्हाका जायना सोम्या, म्हज्या लागीं जिवीत असं नाका म्हूण बघता. सोम्या, जायते फावटी अंकराच्या त्या पावसात खुर्साची सावळी ताची दाखयता सारखी दिशा. जायते फावटी अंतकारांत हांव सासपता, तळ्यांत सांपडताना सोम्या, अंकराच्या त्या पावसात खुर्साची सावळी ताची दाखयता सारखी दिशा. चंचल जायनाका भावा आणि बहिणी, चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका, कंगाल जायनाका. आस्तलो पोंत पर्यंत, आस्तलो पोंत पर्यंत लागीस हांव तुझ्या. चंचल जायनाका भावा आणि बहिणी, चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका. आस्तलो पोंत पर्यंत लागीस हांव तुझ्या. इसाया प्रवक्त्याच्या पुस्तकांत अध्याय 54 सरस्पर्धे म्हणता, तुझे विरोध वापरून केल्ले खंयचेच हात्यार सुफळ जावचे ना. म्हज्या मोगाच्या भावनान भयणीनो, केदळ आमी त्या जेजूक उलो मारता, केदळ आमी ते जेजूचे नाव काडून आमी उलो मारता. स्वामी, आमकां बचाव कर, आमकां गुण कर, आमचे सकड आशिर्वादीत कर आमी म्हूण केदळ आमी सोम्याक उसारता, केदळ आमी मागता आमचे सकड आशिर्वादीत जातले. कित्याक तो आमच्या पक्षेक आसा, तो आमच्या संगता रावतलो. कोण आमकां ताच्या मोगात हांवन वेगळी करूंक सकत? आमचे कश्ट, आमचे दुख, आमची पिडा शिरा, आमचे अनवार कितेंय आमच्या ताच्या मोगात हांवन वेगळी करूंक शकना. कित्याक तो आमचे संगता आसा. आमचे खातीर तो झुजतलो, आमकां जीक मेळशें करतलो. कित्याक तो आमचो देव, आमकां सगळ्यांक तो राखता, सांबाळटा. तर म्हज्या मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, परत त्या सोम्या लागीं आमी उसारया, सोम्या लागीं आमी मागया. सोम्या, आमकां बचाव कर. कश्टांच्या वेळार आमकां जायत्या जाणांनी वेडो घालतना, आमी अंधकारांत आसतना, दुखां आमची विरोन वेताना, सोम्या आमकां कंगाल जाताना तूं आमचे सांगता आसाय म्हणले बरवाशेची उतरां सोम्या आज आमकां सांगून आसा. तर म्हज्या मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, जिणेंतल्या कश्टा वेळार सोमी आमच्या सांगता आसा. परत्यान परत आमी ताच्या लागीं मागया, ताका आमी उलो वरया. जिणेंतल्या कश्टा वेळार सोम्या आमच्या सांगता राव. जिणेच्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुखांनी सूख रचतलो तो सांबाळता सदा. जिणेंतल्या कश्टा वेळार, जिणेच्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुखांनी सूख रचतलो तो सांबाळता सदा. चंचल जायनाका भावानी बहिणी, चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका,
कंगाल जायनाका आसतलो पण तूं पर्याय लागींच हांव तुज्या चंचल जायनाका भावांनी बहिणी चंचल जायनाका कंगाल जायनाका कंगाल जायनाका आसतलो पण तूं पर्याय लागींच हांव तुज्या म्हज्या मोगाच्या भावांनी बहिणी इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांत अध्याय 41 वाक्य 10 सर्वेस्पर म्हणटा भियेनाका कित्याक हांव तुजे सवे आसा घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव हांव तुका घटाय दिता हांव तुका मजत दिता म्हज्या जैतेवंत उज्या हातान हांव तुका सांबाळता म्हज्या मोगाच्या भावांनी बहिणीनो भियोवचें नाका कंगाल जावचें नाका कितलेय कस आमचेर येवं दीत कितली अनवर आमचेर येवं दीत पूण जेजू आमच्या पक्षेक आसा आमच्या पक्षेक आसा भियोवचें नाका जेरेमिया प्रवादीच्या पुस्तकांत अध्याय 1 वाक्य 8 सरस म्हणटा तांकां भियेनाका कोणाकच भियोवचें न्हय कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवे आसा उलयता तो सर्वेस्पर म्हज्या मोगाच्या भावनांनी भिडीनो मागया त्या जेजू लागीं मागया सोम्या तूं म्हजो मोग करताय तूं म्हजो मोग करना साई सोम्या तूं म्हजो मोग करताय इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांत अध्याय 40 आणि 9 वाक्य 15 सर्वेस्पर म्हणटा एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरत गाय आपल्या कुसव्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय पूण ती पर्यंत विसरत जाल्यार हांव तुका विसरचो ना हांव तुका केदींच विसरचो ना म्हज्या मोगाच्या भावनांनी बहिणीनो आमचो देव आमचो मोग केल्लो आमकां सर्व कश्टांनी निवाडचो तोच जेजू आज आमच्या मुखार आसा आमकां आज आपण गुण करूंक शकता पळया जायत्याक ताणें आपडले आनी गुण केले बार्तिमेवान बोब मारली दाविदाच्या पुता मुजी काकळूत कर पळया म्हज्या मोगाच्या भावनांनी बहिणीनो बार्तिमेव एक कुरडो जावन आसलो जेजूक ताणें ताच्या दोळ्यांनी पळोवंक नातल्या जाल्यार पूण ताणें जेजूचेर पातिणी दवरली भावार्थान ताणें म्हळें दाविदाच्या पुता मुजी काकळूत कर आनी जेजू ताचे सरशी आयलो आनी जेजून ताका विचारलें तुका बरो जावंक खुशी आसा वय सोम्या म्हाका बरो जावंक खुशी आसा म्हज्या मोगाच्या भावनांनी बहिणीनो आज जेजू आमकां सगळ्यांक विचारना आसा भावा आनी भयणी तुका बरें जावंक खुशी आसा तुज्या जिवितांत वय सोम्या म्हाका बरो जावंक खुशी आसा म्हाका बरें जावंक खुशी आसा म्हजी पिडा आसा जावंक पुरो ती सगळी आगडी सोम्याक आमी समर्पण दिवया त्या बेवा बरी आमी जावया भावार्थान आमी मागया आमकां बचाव कर सोम्या आमकां बचाव कर कित्याक ताणें आमचो मोग केला ताणें आमचो मोग केला सोम्या हांव तुजो मोग करता पळया म्हज्या मोगाच्या भावनांनी बहिणीनो रक्तस्रावाच्या पिडेंत वळवळ नासच्या त्या स्त्रियेन म्हळें आमी जेजूच्या आंग बसतर आपडल्यार पुरो हांव गुण जातली पूण ती बावडी स्त्री जायत्या वर्सां जावन त्या पिडेंत वळख जाल्ली जावंक पुरो जायत्या धाकटेरा सरशी ती गेला जावंक पुरो जायती वखदां तिणें खाण घेतल्या जावंक पुरो पूण खंयचोय धाकटेर खंयची वखदां तिची पिडा गुण करूंक शकले ना पूण म्हज्या मोगाच्या भावनांनी बहिणीनो तिणें भावार्थान जेजूक भावार्थान तिणें आपडलें आनी ती गुण जाली ती बरी जाली म्हज्या मोगाच्या भावनांनी बहिणीनो आज आमी सकड भावार्थान आमी जेजूक आपडया जेजू लागीं मागया जेजू म्हाका गुण कर कित्याक तो म्हजो मोग करनासा हांव मोग करता सोम्या तुजो हांव मोग करता हांव कश्टांत आसतना हांव दुखेंत आसतना सकडांनी म्हाका सांडल्या वेळार म्हाका सकडांनी नेगारल्या वेळार म्हाका तिरस्कार केल्या वेळार सोम्या हांव तुजो मोग करता तर म्हज्या मोगाच्या भावनांनी बहिणीनो मागया त्या जेजू लागीं सोम्या हांव तुजो मोग करता सोम्या तुजो हांव मोग करता तुजो हांव मोग करता जेजू
तुझो हांव मोग करता आतांनी सदां तुझ्या पाया तळारा दोन्ही हात आमच्या वयर करूया ते जेजूक आमी उलो मारया तुझे वाटेन हांव चलतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सरसोना तुझा हांव मोग करता सोम्या तुझ्या पाया तळार रावतलो तुझे वाटेन हांव चलतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सरसोना तुझे सांगात रावूंक हांव आशेता सोम्या तुझे सांगात हांव रावूंक आशेता कित्याक जायते फावटी तुज्या हांव पयस येता जायते फावटी गेला सोम्या म्हाका बक्षी म्हजी काकूळट कर सोम्या ह्या घडये तुझे आशीर्वाद म्हजे थंय देवून येवं दी तुझी कृपा म्हजे थंय देवून येवं दी तुझी कृपा आमच्या कुटुंबाचेर देवून येवं दी म्हज्या भुरग्यां बाळाचेर म्हज्या घराण्याचेर म्हज्या वावराचेर देवून येवं दी सोम्या कित्याक तूं मोग करचो मनीस मोगा विशयान तूं शिकयलें तुवें जायत्या जाणांक सोम्या आमकां राग सांबाळ आमकां राग सोम्या आमकां सांबाळ सोम्या आमकां तुजें बोल दी कृपा दी सोम्या आमकां मोग करूंक शिकय आमकां मोग करूंक शिकय तुझे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सरसोना तुजे सांगात हांव रावता सोम्या तुझ्या पाया तळार रावतलो तुझे वाटेन हांव चलतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सरसोना जेरेमिया पुस्तकांत अध्याय 30 वाक्य 17 सुरेस्पर म्हणटा हांव तुका परतून भलायकी दितलो आणि तुझे गाय बरें करतलो तुझ्या मोगाच्या भावनांनी बेणीनो माग्या त्या जेजू लागीं सोम्या आमकां बचाव कर आमी पिड्यांत आसा जावंक पुरो आमकां जायते दोस्तां जावंक पुरो मदीक इराराय आसा जावंक पुरो समाधान ना जावंक पुरो तुझ्या मोगाच्या भावनांनी बेणीनो त्या सोम्याक आमी उलो मारया इसाया प्रवक्त्याच्या पुस्तकांत अध्याय 40 आणि 1 वाक्य 13 सुरेस्पर म्हणटा कित्याक हांव सुरेस्पर तुजो देव हांव तुका तुज्या उजव्या हातांनी धरता हांव तुका सांगता भिये नाका हांव तुका आदार दितलो म्हणटा सोमी तुज्या मोगाच्या भावनांनी बेणीनो सोम्याक आमी परत आमी उलो मारया सोम्या तुजो हांव मोग करता तूं म्हाका राखताय सांबाळताय तूं म्हजी जतन करताय सोम्या हांव तुजो मोग करता सदांच रावतलो तुझे वाटेन हांव चलतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सरसोना तुझ्या पांया तळार रावतलो सोम्या तुझ्या पाया तळार रावतलो तुझे वाटेन हांव चलतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सरसोना तुजो हांव मोग करता सोम्या तुझो हांव मोग करता तुझो हांव मोग करता जेसू तुझो हांव मोग करता आदार सदा सोम्या तुजो हांव मोग करता तुझ्या पाया तळार रावतलो तुझे वाटेन हांव चलतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सरसोना तुझे संगी रावतलो सोम्या
तुझ्या पायांतळा रावतलो तुझे वाटेन हांव चलतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सोडना यिर्मयाह प्रवादीच्या पुस्तकांत अध्याय 30 आणि 1 वाक्य 3 सुरेस्वर म्हणता पयस जावन सुरेस्वर ताका दिश्टी पडलो सासणीक मोगान हांवें तुजो मोग केला देखून हांव तुका तुजो विश्वासी मोग अजून दाखयता तुझ्या मोगाच्या भावनेन भयणीनो कोणी आमचो मोग करूंक चुकल्या रे पण जेजू आमचो मोग करता तो आमचो मोग करता तर म्हज्या मोगाच्या भावनेन भयणीनो त्या जेजू लागीं आमी मागया सोम्या हांव तुजो मोग करता हांव तुजो मोग करता हांव तुजो मोग करता सोम्या हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता सोम्या जायना जायते फावटी तुजे तावन हांव पयस रावता पूण जायना सोम्या खंय वेचा हांवें खंय वेचें तुझे सांगत हांव रावूंक कशें येता सोम्या तुज्या पांयां मुळाक हांव रावूंक कशें येता हांव खंय गेल्यार तुजे सरशी हांव रावूंक कशें येता तुजे सांगत रावूंक कशें येता सोम्या म्हाका सांडी नाका म्हाका सांडी नाका सोम्या सोम्या आधार दी कृपा दी बोल दी सोम्या तुझे सांगत रावूंक म्हाका बोल दी आधार दी सोम्या आधार दी आधार दी तुझो हांव मोग करता सक्कड आमी उबी रावया सक्कड आमी उबी रावया तुझो हांव मोग करता दोन्ही हात आमच्या काळजाचेर आमी दवरया परत ते जेजू लागीं आमी मागया या घडये जेजू आमकां आशिर्वादांनी भरूंक शकता आमकां हर एकल्यान आपण गुण करूंक शकता या घडये ते जेजू लागीं आमी मागया सोम्या आपण गुण कर या घडये तुझ्या पायांतळा सोम्या तुझ्या पायांतळा रावूंक हांव आशेता तुझे वाटेन हांव चलतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सोडना सोम्या तुका सोडून हांव केदीच पयस वचना सोम्या पायांतळा रावतलो खंय वचूं सोम्या तुझे वाटेन हांव चलतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सोडना सोम्याक आमी अर्घां दिवया सोम्या म्हज्या जिवितांत जायते बरेंपण तुवें केलाय जायते बरेंपण तुवें केलाय सोम्या अर्घां तुका सोम्या जेजू जायते बरेंपण तुवें म्हज्या जिवितांत केलाय म्हज्या कुटुंबांनी जायते बरेंपण जालां तुज्या आदारान तुज्या कृपेन सोम्या म्हजें आज कुटां बरें जालां आज म्हजी भुरगीं बळां एका पावंड्यार पावल्या जावंक पुरो म्हज्या कुटुंबांत शांती समाधान आसा जावंक पुरो कारण तूं सोम्या तुज्या आशिर्वादांनी तुज्या मोगांनी आज म्हजें कुटां बरें जालां तर म्हज्या मोगाच्या भावनेन भयणीनो काळजाच्या गुंडायेंत थावन त्या जेजूक आमी उलो मारया अर्घां पडवया ताका आमी अर्घां दिवया सोम्या अर्घां तुका जेजू अर्घां तुका जेजू अर्घां दिता तुका अर्घां दिता जेजू तुका अर्घां दिता जेजू तुका अर्घां दिता काळजाच्या गुंडायेंत थावन त्या सोम्याक आमी अर्घां दिवया सदा तुझ्या पायांतळा रावतलो तुझे वाटेन हांव चलतलो
तुझे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सडसोना केदी सोम्या हांव पाटी सडसोना तुझ्या पाया तळा रावतलो तुझे वाटेन हांव चलतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सडसोना. म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आतां आमी मागया जेजू लागीं. जेजू आमच्या मुखार आसा, तो आमकां आपूण गूण करूंक आशेता. तर जी कोण आवय बापाय आसात तांणी सक्कड मुखार येवचें. जी कोण आवय बापाय आसात मुखार या. तांचे पासून प्रत्येक मागणें आसतलें. जेजूची आशिर्वाद तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर तांच्या लग्ना जिवितार आमी मागतले. तातूंत जी कोण आवय बापाय आसात ती सक्कड मुखार या. सक्कड मुखार या. जेजू मुखार तुमी या. जेजू तुमकां आपूण गूण करता. या घडये या, मुखार या, मुखार या. जेजू मुखार तुमी या. जेजू मुखार तुमी या. जेजू मुखार तुमी या. दोन्ही हात तुमच्या तकलेचेर तुमी दवरा. दोन्ही हात. जायते आवय बापाय हांगा आसात. जेजू आमकां ह्या घडये गूण करूंक शकता. आपूण तो गूण करता. मागया ह्या सक्कड आवय बापाय बसत. जेजू, ही सक्कड आवय बापाय आज तुझे सरशी आयल्यात. मागोंक आयल्यात सोम्या. तांचे कश्ट दुख समस्या ती हाताळल्या जावंक पुरो. कुटुंबांत ती जियेत आसतना तांकां जाय पुरतें भोगूंक मेळटा जावंक पुरो. भुरग्यां जावन, पती जावन, पत्नी जावन. म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, तुमच्या पती पासून तुम्ही मागा. जायती पतीन हांगा आसात. तुमच्या पती पासून तुम्ही मागा. तुमचो पती दीस रात तुमकां कश्टिता जावंक पुरो. तुम्ही सांगले उतर आयकना जावंक पुरो. तो हांगा आसूं दी ना आसूं दी वा हेर जाग्यांनी तो वावरकन आसा जावंक पुरो. पूण मागा तुमच्या पती पासून तो पियोन येता जावंक पुरो. कुटुंबाचे शांती समाधान होगडायता जावंक पुरो. भुरग्यांक बरी देख दिना जावंक पुरो. मागया तुमच्या पती पासून मागा तुम्ही. सोम्या, आज हांव म्हज्या पतीक तुज्या हातान दिता. ताचे थंय जायते उणेपण आसा, जायते अस्कत काय ताचे लागीं आसा. सोम्या, ताका हांव तुका समर्पण दिता. ताका बचाव कर. एक बरो बापूय जावंक, एक बरो बापूय जावन ताणें कुटुंबांत एक बरी देख दिवच्याक ताका तूं आदार दी. सोम्या, मागा तुमच्या पती पासून ताच्या वावराचेर आशिर्वाद घालून दी. सोमी, ताच्या जिविताचेर तो जाय पुरते कश्ट करता जावंक पुरो. मेहनत करता जावंक पुरो. कुटुंबा खातीर दीस रात तो कश्ट करता जावंक पुरो. म्हजें कुटुंब सांबाळचे खातीर, बायले भुरग्यांक सांबाळचे खातीर तो दीस रात कश्ट काडटा जावंक पुरो. तर म्हज्या मोगाच्या भावना म्हणून तुमच्या पती पासून तुम्ही मागा. तुम्ही आपण गुण कर ह्या घडये. त्या पती थंय जायते कश्ट आसा जावंक पुरो. पिडा शिडा आसा जावंक पुरो. खंयची ती पिडा जावं दी, ताची थंय पयस जावं दी ह्या घडये. तुझ्या नांवान आमी मागता. सोम्या, तुझ्या पती थंय गूण जायनातली पिडा आसा जावंक पुरो. सोम्याक तुम्ही समर्पण करा ह्या घडये. तुमच्या पती थंय असली पिडा उणेपण अस्कत काय हे सगळं या सोम्या थंय तुम्ही समर्पण करा. सोम्या आपण गुण करू दे. सोम्या आपण गुण कर. आपूण जेजू, आपूण जेजू, आपण सोम्या आपण गुण कर. सोम्या आपूण जेजू, आपूण जेजू, आपण जेजू, आपूण जेजू, आपण सोम्या आपूण जेजू, आपूण जेजू, आपूण जेजू. गुण कर जेजू, गुण कर जेजू, गुण कर जेजू, गुण कर जेजू, गुण कर जेजू. तुमच्या पत्नी पासून आम्ही मागया. तुमच्या पत्नी पासून आम्ही मागया. पतीनं हांगा आसा जावंक पुरो, ना आसा जावंक पुरो. पूण मागा तुमच्या पत्नी पासून. तुमची पतीन दीस रात तुमकां कश्टिता जावंक पुरो, दोस्ता जावंक पुरो. तुमकां नाका जाल्यार उतर ती सांगता जावंक पुरो.
तिचे थंय जायते अस्कत काय आसा जावंक पुरो मागा तुमच्या पतीनी पासत तिचे थंय पिडा शिडा आसा जावंक पुरो गुण जायनातली पिडा आसा जावंक पुरो ह्या घडये सौम्याची कृपा तुमच्या पतीने थंय शिराशिराने वाळोवन दी गुण करून दी बचाव करून दी म्हणून तुम्ही मागा जायते पती आसा तांकां तुमच्या पतीने पासून तुम्ही मागा तुमच्या पतीने या सौम्याच्या मुखार तुम्ही समर्पण करा सौम्या हांव आज या म्हज्या पतीने पासून मागता तिका गुण कर सौम्या आपण सौम्या आपण गुण कर आपण गुण कर गुण कर सौम्या गुण कर जेसू गुण कर जेसू आपण जेसू आपण जेसू आपण जेसू आपण जेसू आपण जेसू आपण जेसू आओ बापायनो तुमच्या भुरग्यापासून तुम्ही मागा तुमची भुरगी तुमच्या तोंड पयस गेल्या जावंक पुरो तुमचे उतर ती आयकना जावंक पुरो तुमकां दोशी दिता जावंक पुरो जायते पाड सवय एक बळी जाल्या जावंक पुरो तुमचे उतर ती आयकना जावंक पुरो तांचे थंय जायती पिडा आसा जावंक पुरो गुण जायनातली पिडा जायते सवय एक बळी जाल्या जावंक पुरो ही सकड समस्या त्या सौम्या मुखार तुम्ही दवरा तुमच्या भुरग्याक तुम्ही समर्पण करा सौम्या आपड अंगाच्या सर हाव बाबाच्या भुरग्यांक तो आपड सौम्या तांकां गुण कर सौम्या तुझी सकत ह्या घडये तांच्या शिराशिरांनी वाळोवन दी तांकां दैवीक सक्तेन भरोवन दी तांची जी कितें पिडा आसा समस्या आसा ती सकट गुण करून दी सौम्या गुण कर सौम्या आपड गुण कर ह्या घडये तुझे सक्तेन आमी मागता तुझे नांवान आमी मागता सौम्या आपड गुण कर आपड सौम्या आपड जेसू आपड जेसू por Jesus, por Jesus, gun kar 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 Jesus. गुण कर जेसू आपड जेसू कर जेसू गुण कर जेसू नमस्कार करणं तुमच्या जाग्यार तुम्ही वेचे जायती तरणाटी आमच्या मध्ये आसात सकट तरणाट्यांनी मुखार येवचे सकट तरणाटी जे कोण आसात सकड्यांनी मुखार येवचे तांचे पासून प्रत्येक रितीन आमी मागतले हांव जेजू या घडी आपण गुण करू दे तांकां सकडांक तरणाटी सकड सकड मुखार येयात युवजण कोण सकड आसात ती सकड मुखार येया आज तुमच्या पासून प्रत्येक रितीन मागचो दीस आज सोमी आमच्या मुखार आसा तोच सोमी तुमकां आपण गुण करून दी या घडी या सकड मुखार या जेजू मुखार तुम्ही या तरणाटी सकड युवजण जे कोण आसात सकड मुखार येयात मुखार या मुखार या मागया त्या जेजू लागीं तुमचे दोन्ही हात तुमच्या तकलेचेर तुम्ही दवरा मागया त्या जेजू लागीं सौम्या बचाव कर सौम्या गुण कर जायते तुमकां आयकोंक मेळटा जावंक पुरो तुमच्या कुटुंबांत हांव तुमच्या आवय बापायत हांव जायते दोशी तुमकां आयकोंक मेळटा जावंक पुरो तुमकां जाय पुरते कश्ट आसा जावंक पुरो तुमकां एक बरो फुडार वेंचून काडूंक तुमचे लागीं साध्य जालें ना जावंक पुरो म्हज्या मुगाच्या युवा जाणांनो तरणाट्यांनो त्या जेजू लागीं तुमी समर्पण करा तुमचे कश्ट दुख ह्या घडये तुमची पिडा तुमचे थंय पिडा आसा जावंक पुरो तुम्ही पाड सवयाक बली जाल्या जावंक पुरो खंयची ती पिडा जावं दी त्या जेजूक तुम्ही समर्पण करा ह्या घडये शिकले मोती घोसना जावंक पुरो एक बरें काम मेळना जावंक पुरो जायते प्रयत्न आमी केला एक विजा आमकां लागना जावंक पुरो म्हज्या मुगाच्या युवा जाणांनो तरणाट्यांनो तुमचे भितर असचे कश्ट दुख समस्या पिडा शिडा ह्या घडये सोम्याक तुम्ही समर्पण करा सोम्या आपण गुण करून दी ह्या घडये सोम्या टच देम लॉर्ड टच देम गुण कर तांकां ह्या घडये तांचे जे कितें कश्ट आसा दुख आसा समस्या आसा ते सकट गुण कर सोम्या आपण गुण कर मागा त्या जेजू लागीं मागा सोम्या आपण गुण कर सोम्या आपण गुण कर सोम्या आपण गुण कर या घडये सोम्या आपण गुण कर ನಿಮ್ಮನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು ನಿಮ್ಮ
ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರನು ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರನು ಆಪೋಡ್ ಸಮಯ ಕರ್ನಾಟಕ ಆಪೋಡ್ ಸಮಯ ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರನು ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರನು त्यांची जीवित वापर तांकां बरी भलायकी तूं तांची जीवित सकट फळाफळीत कर सोम्या फळाफळीत कर आपोड ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು नमस्कार करणं तुमच्या जाग्यार तुम्ही वेळचे ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು ನಮ್ಮ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು जी कोण पिडेस्त भाऊ बहिणी आसात आमच्या मध्ये तांणी सक्कड मुखार येवचें तुमची खंयचीय ती पिडा जावं दी तकली दूख पोट दूख वा पाट दूख जाय त्या वर्सां जावन तुमी त्या पिडेक वखद करनासा जावंक पुरो पूण खंयचीय ती पिडा जावं दी कॅन्सर पिडा जावं दी वा खंयची मारेकार पिडा ती जावं दी जी सक्कड पिडा जेजू गुण करूंक शकता या मुखार या जेजू आपण गुण करता या घडये आपण गुण करता ताची सकत आमच्या शिराशाने वाळून येऊन दी आपण गुण करता तुमचे दोन्ही हात तुमच्या तकलेचेर दवरा आणि तुम्ही समर्पण करा खंयची ती पिडा जावं दी जायत्या वर्सां जावन तकली दुख आसा जावंक पुरो मायग्रेन आसा जावंक पुरो पाट दुखता जावंक पुरो गुमटी दुख आसा जावंक पुरो जायत्या वर्सां जावन पोट दुख आसा जावंक पुरो कॅन्सर पिडेक तुम्ही वळख जाल्या जावंक पुरो जायत्या वखदां आमी केल्यारी जायत्या दाखतेरा सरशी आमी केल्यारी खंयचोय दाखतेर ती पिडा गुण करूंक शकलो ना जावंक पुरो पूण सोमी आमचो वैज तो गुण करूंक शकता तुझ्या मगाच्या भावना मिळून तुमची पिडा शिडा तुमचे कष्ट तुमचे दुःख या घडये सोम्याक तुम्ही समर्पण करा सोमी आपण गुण करून दी या घडये सोम्या आपोड सोम्या खंयची ती पिडा जावं दी खंयची ती पिडा तुमच्या भुरग्यांतय पिडा आसा जावंक पुरो तुमच्या घोवातय बायलेतय तुमच्या मोगाच्या व्यक्तीतय ती पिडा आसा जावंक पुरो ती पिडा सकड जेजू गुण करूंक शकता ताचे सरशी आयल्यांक सगळ्यांक ताणें गुण केलें कोणी गुण जायनासतना पाटी वचोंक ना तुझ्या मोगाच्या भावना भयणीनो ताका आमी ताचे आमी स्पर्श बघून आसा ताची सकत आमच्या कुडींनी वळता ताची ती स्पिरीट ताची ती दैविक सगत आमच्या शिराशरांनी वाळून दी या घडी ताची पवित्र सगत आमच्या शिराशरांनी वाळून दी सोम्या हांगा आजच्या समेस्त तांकां आपोड सोम्या तांची पिडा जे कितें आसा तांकां नित्राणी करता जावंक पुरो तांकां कश्टिदा जावंक पुरो ती पिडा सोम्या पयस कर या घडी तांकां बचाव कर सोम्या तांकां गुण कर सोम्या या घडये तांची सकट पिडा शिडा या घडये तुका आमी समर्पण दिता तू गुण कर सोम्या आपण गुण कर हांगा आजच्या समेस्तांचेर तुजो आशीर्वाद घाल सोम्या तुझे कृपेश्वर हांगा देवून येवं दी या घडये तुझे जे कितें आसा ते सकट साधी जावं दी तांची पिडा सकट गुण जावं दी सोम्या या घडये आपण सोम्या आपण गुण कर सोम्या तुझ्या मोगाच्या भावनान भिडून जे कितें तुमची पिडा आसा शिडा आसा जे कितें तुमचे थंय अनवार आसात जे कितें तुमचे थंय दोस्ता कष्ट आसा दुख आसा सोम्याक तुम्ही समर्पण करा सोमी या घडये तुमकां आपण गुण करून दी सोम्या आपण गुण कर हांगा अशा समेस्तांचेर तुजो आशीर्वाद घाल सोम्या आपण गुण कर सोम्या आपण गुण कर ನಮ್ಮ ಹತ್ತಿರವೇ सोम्या आपोड सोम्या या घडये ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು तुझ्या मोगाच्या भावनान भयणीनो तुमची पिडा तुमकां दोस्ता जावंक पुरो या घडये सोम्याक तुम्ही समर्पण करा ಓ ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು सोम्या आपण गुण कर ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಪರಕ आपण गुण कर सोम्या या घडये ಮರಣದ खंयची ती पिडा जावं दी खंयची ते कष्ट जावं दी ಓ
ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು, ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು. ನಮ್ಮ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು, ನಮ್ಮ ಹತ್ತಿರವಿರು ಯೇಸುವೇ, ನಾ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು, ನಿಮ್ಮನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು ಯೇಸುವೇ, ನಿಮ್ಮನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು, ನಿಮ್ಮನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು ಯೇಸುವೇ, ನಿಮ್ಮನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು, ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ, ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು, ನಮ್ಮ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ, ನಿಮ್ಮನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. हालेलुया, हालेलुया, चोईर करूया. हालेलुया, त्या समयाची स्तुती आम्ही करूया. हालेलुया, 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 हालेलुया. समय आरता तुका समय जेजू, वगला तुका समय जेजू, वंदन तुका समय जेजू, महिमा तुका समय जेजू, प्रणिमा तुका समय जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. जेजू, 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 जेजू. आपण गुण कर जेजू, आपण गुण कर जेजू. यावेळी समस्ताचे तुझे आशीर्वाद देऊन होती. आपण गुण कर जेजू, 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 जेजू. वटल्या त्या समय चूल हमारा, वटल्या त्या समय चूल हमारा. हालेलुया, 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 हालेलुया. जेजू, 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 जेजू. गुण कर जेजू, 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 जेजू. ग्लोरी, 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 ग्लोरी. जेजू, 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 जेजू. आपण जेजू, आपण गुण कर जेजू, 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 हालेलुया, जेजू. आपण गुण कर जेजू, हालेलुया, जेजू. आपण गुण कर जेजू, जेजू. आपण गुण करे. म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, मौनपणे आमी मागया. मौनपणे कोणा पासून आमी मागूंक आशेताव. कोणी तो व्यक्ती जावं दी, मौनपणे त्या व्यक्तीक जेजू मुखार आमी दवरया. काळजाक लागशिल्लो जावं दी, वा कोणी तो जावं दी, आमच्या कुटुंबांतलो जावं दी, कोणी तो व्यक्ती जावं दी, त्या व्यक्ती पासून एक घडी मौनपणे त्या सोम्या लागीं आमी मागया. सोम्या, ह्या मनशाक हांव तुका समर्पण दिता. कोणी तो व्यक्ती जावं दी, कोणी तो व्यक्ती जावं दी, त्या मनशा पासून तुमी मागा. सोमी ह्या घडये आमचेर आनी तशेंच त्या मनशाचेर सर्वांचेर आशीर्वाद दिता. तर तीच आशीर्वाद जोड घेवच्याक आमकां आमी तयाराय करूया. Jehovoda sakramentak sastang naman koruya purvilyatya rupa bodlag novyo riti Adaryam solvon vecia ascat
świat zbałataczym boldywia Dushe apak Dushe puta Ulasani stutizam Podvimaj ma sasna je katalyan hasitam tukadoga jaspiritan samasami navarta. प्रार्थूया. ए देवा विजय सक्रमेंट दाखल तुझ्या कष्टा सोडास तुवें आमकां सोडलाय तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी मान करूंक आमकां देन फावो कर जो जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससना. देव प्रमासो देव इसराकासो देव जाकोबासो सगळ्या संसारासो देव प्रमासो देव इसराकासो देव जाकोबासो सगळ्या संसारासो तो देव म्हजो आनी तुजो तो देव म्हजो आनी तुजो देव प्रमासो देव इसराकासो देव जाकोबासो सगळ्या संसारासो तो देव म्हजो आनी तुजो तो देव म्हजो आनी तुजो